ज्येष्ठनो, बाबार्थाची उर्बेन तुमकां फुडें येवन सगल्यांक तुमकां माई मुगान आमी येवकार दिता. आयज जावन आसा तिसरो दीस भाग्यवन सेबास्टियानाचे पुर्बेक तयारी करून नोवेनांचो. ह्या मिसांतल्यान आमी देवाक दिन वाजतले आनी तुमच्या आपोवणी तुमी उदीक उर्बेन जिवंक, बाबार्थान जिवंक आनी खरेंच वेता थंय जेजूच्या गोवाय कशें तुमी वावरूंक हे जावन आसात आमचे आवडे. आज ह्या नोवेनांच्या तिसऱ्या दिसाक आमी किरीत भाशेन आंबीरना 1, वाडें 6 आनी CFC हांचे खातीर हांव मागता. ह्या समुदायांनी खरेंच दुनिया देवाचो ताळो आयच्या दिसाक पावूंक आनी तांणी आपलें जिवीत खरेंच जेजूच्या गोवाय कशें जावंक ही कृपा हो आशिर्वाद तांकां मागया. हे दिसांनी मांडावळ करूंक नोवेनांची माय नांवां उरतात तांचे खातीर मागया. उदीक उर्बेन बाबार्थाची तांणी ह्या दिसांनी ही तयारी करूंक आदार दिवंक आनी तांचेय घोराबे उदीक आनी उदीक जेजूच्या गोवाय जावंक ते पावूं. आयज आमच्या मदें फादर डायलन आसा, म्हापशेंच्या इगर्जेचो पातकूर. इतलो बिजी आसतना आपल्या जिवितान आज तिसरो दीस तो आमच्या मदें, ताचे खातीर मागया. तशें पाद्रीपण सुफोडायेन ताणें जिवंक खरेंच जेजूचो गोवाय जाता ते भाशेन न्हय उतरांनीच भोव करून आपल्या कुरण्यांनी तो जावंक आनी भोव करून आज देवाचे उतर तो आमकां पुरगोडटलो. ताका पवित्र आत्म्यान आपली कुशालकायेन भरून हे वेळार ताका आदार दिवंक ताचे खातीर हे मिसांत आमी मागया. सुरवाते गीत घेवया. A5 पेज 3. A5. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आपुरबायेच्या भावा भयणींनो, आयज भाग्यवन सेबास्टियानाच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. देवान ओरोंबाक थावन एका दादल्याक आनी एके बायलेक आपले नीज गोवाय जावंक एक केल्यान. जशें जेजू मस्तक आनी आमी ताचे सांदे एक गुदार्थ कूड जाता, तशेंच गो बायल लग्न संस्कारा वरवीं एक जाता. तांच्या एकवटा वरवीं आमची पवित्र सोबा थीर जाता, वाडटा आनी अशें देवाची येवजण फुडें वता. लग्नाच्या संस्कारांत एकामेकाक दिल्ले कबलातीक विस्वाशी रावन ती पूर्णपणी सोम्याचे गोवाय जाता. हीच कल्पना मनान दवरून आयच्या नोवेनाचो विशय गो बायल्यांनी तुमी म्हजे गोवाय. तो लोक जाल्यांनी आपल्या काजारी जिवितान मोगा, समजिकाये आनी त्यागी जिविता उद्देशी जेजूक गोवाय दिवंक बापाची कृपा हे मिसा बलिदानान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या कानार सादला. गो बायलांनो, तुमी म्हजे गोवाय. लग्नाच्या संस्कारा उद्देशी आमी सगल्यांनी कुटुंब घडला. कुटुंबांत आमी जियेता, पूण जायते पावटी आमची जबाबदारी देवाक जाय ते परी आमी जिवंक चुकल्यांत म्हूण मानून घेवया आनी सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया.
देवाची काकलुती कुलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा पयलीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sorgi, Shanti, Shanti, Raja Isha Sosari, Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Raja Isha Sosari. Sorvespora Deva, Sorgincharaya, Sorpodvedar Deva, Baba, Ami tuka namaskar kortam, Ami tuka dinwasta, Tuja torvoy baba paso, Ami tuka makanta. Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Raja Ishta Sosari, Somya Jesu Krista, Papa Chaya Suta, Somya Deva. देवाची शिवली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला आमची मागणी ऐकून घे. मोहिमा, मोहिमा, मोहिमा देवा कुसुर्गी, शांती, Shanti, Raja Isha Sosari, Krityat Povitatya, Sakati, Deva Papachi, Moibi, Jesu Krista, Eklosu Povi, Eklosu Ishvur, Eklosu, Pormeshwar, Mohima, Mohima, Mohima Deva Kusorgi, Shanti, Shanti, Raja Isha Sosari. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गोरसो देवा मुखार दवरुया.
हालींच जायत्या जाणांनी लग्न जावन नवो कुटुंब घडला तांचे पासत मागुया. जायत्या जाणांचे घोराबे तुफानांक सांपडल्यात तांचेंय कुटुंब देवाच्या हातांत घालुया. गोरकार गोरखांनी मोदें जायतीं अंतर आयिल्लीं आसा असल्या कुटुंबांकूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. सुर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. ही आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. देवाची आर्क पेट दवरलेली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्नानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पळे आसा. आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, वचून न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक फावट सर्वेस्परान म्हणलें, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन परतीपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल, न्हिदूंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक आजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल, न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सरशीं उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें आपलो उलो मारलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेताना सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. सगळीं म्हणुया, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर व्हडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घालां, आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. योद आनी बेटोन्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळे, हांव येतां. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. तुजे कशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण
शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलेलें आसा. देवा, म्हज्या काळजान तुजे सुमूर्तीचो हांव मोग करतां. जबाब: बापा, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब: बापा, हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. बागयोन पावलोन कोरींतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, मनशाची कूड पळजडपणाक न्हय, पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक देवान सोम्याक पुनर्जिवंत केलो. तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जिवंत करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकळत सोम्या कडेन एकवटा, तो ताचे कडेन एकूच आत्मो जाता. पजडपणांतली खडसरात मनीस करता तीं हेर सगळीं पातकां कुडी बायलीं, पूण पजडपण करता तो आपलेच कुडीचेर आड पातक करता. तुमची कूड देवा कडचो तुमी घेतिल्ल्या आनी तुमचे सवें तिकाण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकळत. तुमी तुमचीच न्हय, व्हड किंमत दिवन ताणें तुमकां विकती घेतल्यांत. म्हणटच तुमचे कुडींत देवाक महिमा दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Sorvespora, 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 आमकां मेसियास म्हणगे देवान मागलोलो मेळ्ळा. कुरपा आनी सोत ताचे वरवीं आयल्यांत. sorvespora, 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 que soy. Sorvespora, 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 que soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. माती वापोर म्हणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसा सादुकी पुनर्जिवंतपण ना म्हणटात ते जेजूशी आयले आनी तांणी ताचे लागीं अशें विचारलें: गुरुजी, मोइजेसान म्हणलां, सोंसत नासतना कोणूय मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक भुरगीं उत्पन्न करचें. तर आमचे मदें 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी मेलो, आनी सोंसत ना जावन आपली पोतीन आपल्या भावाक दवरून गेलो. तेच परी दुसरो आनी तिसरो आनी तशेंच 7वो पर्यान. आनी ते सगळे मरतच बायलूय मेली. तर पुनर्जिवंतपणाच्या समयार 7 जाणां भितर कोणाची पोतीन ती जातली? कित्याक म्हणल्यार सगळ्यांची ती पोतीन जाली. जेजून परतीपाळून तांकां म्हणलें: पवित्र पुस्तकाची न्हय म्हूण देवाचे पदवेची तुमकां वळख ना देखून तुमी चुकतात. कारण पुनर्जिवंतपणाच्या समयार दादले लग्न जायनात आनी बायलांक लग्न करून दिनात, पूण तीं सगळीं स्वर्गार आसत्या देवाच्या दुतां सारकीं जातात.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भावां भयणांनो, लग्न जाल्या उपरांत एक दादलो आनी एक बायल गोरकार आनी गोरखान जातात. त्या उपरांत आवय बापूय. फाल्यांच्या दिसा खोलायेन आमी आवय बापायचे जबाबदारेचेर नियाळ करतलीं. आवय बापूय जाता तेन्ना तांची जबाबदारी कितें ती फाल्यांच्या दिसा खोलायेन आमी नियाळटल्या. आयज घोव बायलांचेर नियाळ करुया. घोव बायलांची जबाबदारी कितें, घोव बायलांचो वावर कितें तें आमच्या मनांत आमी खेळोवया. मोगाड भावां भयणांनो, घोव बायलांनो, तुमी म्हजे गावाय. हो जावन आसा आयच्या नोवेनाचो विशय. हो विशय नियाळटना म्हज्या मनांत एक प्रश्न उप्रासलो आनी तो म्हणल्यार घोव बायल ह्या आमच्या पवित्र सभेंत कितलीं जाण भाग्यवंतां आसात. दोगांय घोव बायलां भाग्यवंत जाल्यांत, सांत म्हूण तांकां पवित्र सभेन पाचारल्यांत. आनी जेन्ना हांव इंटरनेटाचेर पळयतालो तेन्ना जायत्या जाणांची नांवां घोव बायलांची म्हाका वाचूंक मेळ्ळीं. जाल्यार आमच्या पवित्र पुस्तकांत नव्या करारांत आमकां घोव बायलांचो उगडास जाता आनी कोण कोण घोव बायलां भाग्यवंत जाल्यांत आनी आमच्या मनांत तीं घोळटात दिसा दिसपट्टी घोडेक आनी जायते पावटी तीं आमच्या मनांत येतात. ती म्हणल्यार भाग्यवंत जोकी, भाग्यवंत आना, आंकवार मारेची आवय बापूय. दुसरी घोव बायलां म्हणल्यार भाग्यवंत जाकारियस, भाग्यवंत एलिझाबेथ, जुआंव बावतिस्त हाची आवय बापूय. आनी तिसरी म्हणल्यार मारिया आनी जुजे, जेजूची आवय बापूय. ही घोव बायलां आमच्या मनांत जायते पावटी घोळटात, आमच्या मनांत जायते पावटी येतात. पूण सांत भक्त पवित्र सभेन जायत्या घोव बायलांक फावो केला. हें भाग्यवंतपणाचें भाग जायत्या जाणांक देणें पवित्र सभेन आनी देवान दिल्लें आसा. मोगाड भावां भयणांनो आनी केरीत भाशेन घोव बायलांनो, आयज तुमकां कसलो संदेश देवाच्या उतरांत आमी भितर सरलीं जाल्यार पयल्या वाचपांत सामुएलाक देव कसो आपयता तें आमकां आयकूंक फावो जाला. सामुएल सामुएल अशें म्हणून देव ताका आपयता आनी सरशेवटी एली सामुएलाक म्हणटा, आतां न्हिदूंक वच, आनीक एक पावटी तुका आपयलें जाल्यार म्हूण उलय सायबा, तुजो चाकोर आयकता. मोगाड घोव बायलांनो, देव तुमकांय आपयता विस्वासपणाचें जिवीत जिवंक, मोगाचें जिवीत जिवंक, रेस्पेत दितोलें जिवीत जिवंक, सेवे चाकरेचें जिवीत जिवंक देव तुमकां आपयता. आनी तेन्ना तुमी म्हणूंक जाय, उलय सायबा, हांव म्हजो घोराबो तुज्या उतरा पोरमोणें चलयतां. जशें परी सामुएलान म्हणलें, उलय सायबा, हो पळय तुजो चाकोर आसा. तेच भाशेन घोव बायलांनो, तुमी म्हणूंक जाय, उलय सायबा, हांव म्हजो घोराबो तुज्या उतरा पोरमोणें चलोवंक वावुरतां. जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळां, आमच्यो कुडी जावन आसात जेजूचे सांदे.
आमी जावन आसात जेजूचे सांदे, तेच भाशेन आमचे गोराबे जावन आसात पवित्र सोबेचे खांबे. आमच्या गोराब्यांक आमी म्हणटा मुडावी पवित्र सोबा. ह्या मुडावे पवित्र सोबेंत जायते भाग्योंतपण आसूंक जाय. आनी जेन्ना ह्या मुडावे पवित्र सोबेंत भाग्योंतपण आमी पळयता, तेन्ना आमचे व्हडले पवित्र सोबेंत, संवसारांतले पवित्र सोबेंत भाग्योंतपण वाडूंक पावता. आनी ह्या पासत आमचे गोराबे जावंक जाय मुडावी पवित्र सोबा, जातूंत सगळें पवित्र आसा, जातूंत जेजू जियेता. अंकवार मारेन जुजेन आपल्या घरांत, आपल्या कुटुंबांत जेजूक येवकार दिलो. आनी ह्या पासत तांचो गोराबो आमी नाजारेतचो पवित्र गोराबो म्हूण पाचारतात. आमचे गोराबे पवित्र जातले जाल्यार आमी जेजूक आनी ताच्या उतराक आनी ताच्या आज्ञांक आमच्या गोराब्यांनी जागो दिवंक भोव गरजेचें. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां सादुकी येतात आनी जेजूक प्रश्न घालतात. 7 जाण भाव एकली वस्तुरी. मोइजेसान आज्ञा दिल्या सोंसोत नासतना भाव मेलो जाल्यार दुसऱ्या भावान तिचे लागीं लग्न जावचें, आपल्या भावाक सोंसोत उत्पन्न करची. 7 लग्न जाले, 7 भुरग्यां बाळ नासतना मेले, सर शेवटी बायलूय मेली. आतां पुनर्जिवन ती जातली तेन्ना कोणाची पोतीन ती जातली, हो जावन आसलो तांचो प्रश्न. पूण जेजू म्हणटा परतून स्वर्गार कोणाक लग्न जावंक मेळना. ती देवदूतां सारकी. जे कितें ह्या संवसारांत तुज्यान बरें करूंक जाता तें ह्या संवसारांतूच करून जियात. आनी ह्या पासत घोव बायलांनो, भावां भयणांनो, जायते पावटी आमी म्हणटा I want you as my wife, I want you as my husband in my next birth also. हें सारकें न्हय. कित्याक दुसऱ्या राज्यांत, दुसऱ्या संवसारांत म्हणजे स्वर्गा राज्यांत कोण कोणाचो घोव न्हय, कोण कोणाची गोरखान न्हय. ह्या खातीर जें तूं तुज्या गोरखांनी सोबें बरें करूंक सोदताय तें ह्या संवसारांतूच करून जिये. जें तूं गोरकारा सोबें कितें बरें करूंक सोदताय ह्या संवसारांतूच तुज्यान करूंक जाता, उपरांत कांयच तुका मेळचें ना. मुखार भावां भयणांनो, घोव बायलांनो, आयज कसलो संदेश देव तुमकां दिवंक सोदता. पयलो संदेश तुमकां जावन आसा, घोव बायलांनो, तुमी जरी तर म्हजे घोव बाय जातल्यात एकामेकाक पवित्र करात. जेन्ना आमी सिमिनारींत आसले तेन्ना कोण तरी आमकां उलोवप दिवंक आयिल्लो आनी ताणें आमकां विचारलें तुमकां फुडाराक कोण जावंक जाय. आनी आमी सिमिनारिस्तांनी म्हणलें आमकां पाद्री जावंक जाय. आनी तेन्ना तो उलोवप दितल्यान म्हणलें पाद्री जावंकूच तुमचो आवडो जावंक फावना, पूण भाग्योंत जावंक तुमचो हावेस जावचो. कित्याक भाग्योंत जावंक तुमचो हावेस जातलो जाल्यार तेन्नाच तुमी भाग्योंत पाद्री जावंक पावतले. मुखार भावां भयणांनो, गोरकार जावंक भोव सोंपें, गोरखान जावंक भोव सोंपें, दुसऱ्या उतरांनी लग्न जावंक भोव सोंपें, पूण भाग्योंत गोरकार जावंक, भाग्योंत गोरखान जावंक भोव कठीण. आनी ह्या पासत लग्नीक जिवितांत दादल्यान आनी बायलेन, गोरकारान गोरखानीन एकामेकाक भाग्योंत करूंक वावरूंक जाय. एकामेका सांगाता दादलो बायल कशी मागणें करूंक जाय. पूण एक कुटुंबा सांगाता आमी मागणें करता, आमच्या भुरग्यां बाळां सांगाता, सासूमाय सासूपाय सांगाता आमी मागणें करतलीं, पूण गोरकार आनी गोरखानी मदें खासगी कुडांत मागणें आसप खूब गरजेचें. गोरकार गोरखानी मदें दोगांयच देवाची उतर वाचप भोव गरजेचें. आनी तेन्नाच तुमी एकामेकाक भाग्योंत करूंक पावतलीं. आनी अशे भाशेन घोव बायलांनो, तुमी जेजूचे घोव बाय जावंक पावतल्यात. दुसरे सुवातेर घोव बायलांनो, तुमी जरी तर जेजूचे घोव बाय जातलीं जाल्यार गरजेचें तें सांबाळात.
उपकारो ना तें भायर उडोयात. एक पावटी खंय एका मनशान एका फातराचो सोबीत सुंदर जुजे वाज कांतयलो. अ स्टॅच्यू ऑफ सेंट जोसेफ वाज. सगळीं ताका पोरबी दितालीं आनी म्हणटालीं तुजो स्टॅच्यू तुजी इमाज बरी जाल्या. आनी तेन्ना त्या मनशान खंय सांगलें हांवें कांयच करूंक ना, व्हडलेंशें कांयच करूंक ना. हांवें हो फातर घेतलो आनी उपकारो ना ते फातर हांवें काडले, गरजेचे ते सांबाळले. आनी ह्याच खातीर म्हाका हो सोबीत सुंदर भाग्यवंत जुजे वाजाचो इमाज स्टॅच्यू फावो जाला. उपकारो ना ते फातर ताणें काडले. वॉट वॉज नॉट रिक्वायर्ड ही रिमूव्ड, ही कार्व्ड आउट. वॉट वॉज रिक्वायर्ड ही केप्ट. तेच भाशेन मोगाळ बाबा भयणानो आनी खेरीत भाशेन घोव बायलांनो, गरजेचें तें सांबाळात. गरजेचो तो मोग, गरजेचें तें विस्वाशीपण, गरजेचें तें बोगसोणें, गरजेचें तें सोंसणीकाय आनी दुसरीं बरीं तत्वां. उपकारो ना तें भायर उडोयात. म्हणल्यार राग, कुडनाटकाय, अविस्वाशीपण, दुस्मानकाय, हे भाशेन जायत्या दुसऱ्या भासाच्यो खाडोकी जिवीत आमी जियेता. उपकारो ना तें भायर उडोयात. आनी हे भाशेन घोव बायलांनो, तुमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतलीं. आनी तिसरे खातीर घोव बायलांनो, तुमी दिल्लें उतर, लग्ना दिसा दिल्लें उतर जायते पावटी तुमी उच्चारूंक जाय. जायते पावटी हांगासर येवन लग्न जातात, एकामेकाक उतर दितात, पूण उपरांत 1 वर्स जाले उपरांत, 2 वर्सां जालीं उपरांत, 10 वर्सां जालीं उपरांत आपणें कितें उतर दिल्लें तें तीं विसरतात. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुजो मोग करतलो, तुका मनान लेखतलो, तुका विस्वाशी रावतलो म्हूण हांव भास दितां. मोगाळ बाबा भयणानो, आतांच्या काळार जेन्ना कोणूय लग्नाची तयारी करता, मॅरेज कोर्स करूंक वेता, तेन्ना ही कबलात, हें उतर तांकां एक पानाचेर दितात. उपरांत कितें घडटा, हें कागद डस्टबिनांत पडटा. पूण जायत्या जाणांनी कितें केल्लें आसा, ही कबलात जी आपणा लग्ना दिसा आल्तारा मुखार दिल्ली, ती आपल्या कुडांत तांणी आपल्या दाराचेर वो वण्टीचेर मारून दवरलेलें आसा. जायते पावटी हें उतर ती पळयतात. हांवें लग्ना दिसा दिल्लें उतर कबलात ती वाचतात. आनी कांय जाण घोव बायल अशींय आसात, दर वर्साक आपल्या लग्नाच्या दिसा नव्यान ही कबलात आपणाच भितर करतात. मुखार बाबा भयणानो, जेन्ना परतून परतून आपणें दिल्लें उतर तांकां उगडास जाता, हें उतर जिवंक अदीक सोंपें जाता. तर घोव बायलांनो, जाता जाल्यार एका वर्साक तरी तुमची कबलात तुमचेच मोदें नवसरात. आनी हे भाशेन तुमी तुमचें घोराबे नाजारेतच्या पवित्र घोराब्या सारकें करूंक पावतलीं. आनी घोव बायलां कशीं तुमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतलीं. तर होच संदेश आयज सगळ्या घोव बायलांक घेवया आनी आमचे खातीर मागुया. आमकांय देवाच्या कृपेची गरज, आमकांय देवाच्या आदाराची गरज. तर खेरीत भाशेन आमची मागणी देवाक उबारतना, ज्या घोराब्यांनी घोव बायलां मदें अंतर आयल्या, वेगळेपण आयलां, दुस्मानकाय, दूख तांच्या जिवितांत उप्रासना, कुटुंब फोडोंक पावल्यात, तांकांय देवाचो आदार मागून तांचेरूय देवाची बेळसांवां ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया. आनी सगळीं बराबर आमचो भावार्थ उच्चारून म्हणुया. सत मानता देवाक, सुर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी संभोलो, अंकवार मरिथाय जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जुळलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी लग्न संस्कार घेवंक तयार जातल्यांक पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे मोगाचो आनी विस्वासीपणाचो कुटुंब बांदूंक आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. घो बायलेन एकामेकाक आसात तशी मानून घेवन सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकायेन एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचें बळ मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. घो बायलेच्या जिवितांत दुबाव भितर सरून वडल मोदां उपरासान तेन्ना जेजूचेर थीर घट बावार दवरूंक आनी एकामेकाक विस्वाशी रावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या बावतिजमा वरवीं दर एका ख्रिस्ती भावा भयणीक जेजूक गोवाय दिवंक जबाबदारी आसा. जंय आमी आसा भोंवता आनी वावर कोत्ता थंय आमी जेजूचे उर्बेवंत गोवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज ह्या समुदायांनी आंबिर्ना 1 वाडे 6 कपल्स फॉर क्रायस्ट जायते घोराबे जावन गोरकांनी गोरकार आपलो घोराबो भावार्थान वाडोवंक जायते वावुरता. तांचेर सुबा आशिर्वाद आनी उर्बेन तांणी वावरूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. भोव सर्गींच्या बापा, ही आमची कालती मागणी तूं स्विकार कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवी आमची भेटो घाटा, आमची काळजां कांतून घालता. आमची मनां तूं घडपिना, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. ओवा उडो आदाराक हाडटा, ताका चलोवन समर्पिता. आमचे सुख दूख सोर भेटयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखरी पोलीस सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते पोरी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मोरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचीं. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती पोरगोडटा. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय सोमेस्पोराची नावी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गुट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर पिस्तारलेली पवित्र शोभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां चेश्ट आगोडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची भोव करून आमचे फिरगोशेन जियेतल्या घोव बायलांची, तांचे मदें तूट पडलेल्यांची, वेगळो जार घेवन जियेतल्यांची, एकामेकाक लेखी नासल्यांची, आज तांचे सगल्यांची काकलूत कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माई सांगाती, तुज्या पुती भाग्योन चुसे, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन सेबास्तियांव, भाग्योन सेवास आनी सूर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमाक गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोद्वेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन भावार्थान आमी उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थालनीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराची पाप कातली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. होच जेजू पवित्र सोबे लागीं लग्न जाला आनी ह्या वेळार आमच्यो कुडी पवित्र करचे खातीर आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या तुज्या एकाच एका उतरान उतरान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. प्रसादावेला गीत घेऊया D7 पेज 50. Diusata monshace ca Libero uruba Karema le bukelia Pio dileta delia Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo Mitmena shilo Dan word lang durbol Krista Sangrati doya sakra Eka chona gosoli Soli burgi devachi Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo maipo Mitmena shilo Kazo Mitmena shilo Monatlo chivo salo Puri pukoros
te jevo tazo maimu itmenashilo tazo maimu itmenashilo tazo maimu itmenashilo tazo mo itmenashilo. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सुर्गीच्या उंड्यान दादोशी केलाय. तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. Amen. सुमानाच्या दिसाची कार्यावळ फाल्यां सोमार मिलाग्रीन रोड्रिगीस सोंपलेले आमचे भयणी पासत पयल्या वर्साचे मीस आसतली. आंबीना वान ती रावतली सकाळच्या 8 वरांचेर. 20 तारखेर आमच्या बिस्मस साहेब फिलीप नेरे फेर्राव हाचो वाडदीस. सगल्यांक आमकां कायदो आनी जबाबदारी आसा ताचे खातीर मागणें करूंक ताका अदीक पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून आमचो बरो वावर ह्या आमच्या महादिवसाचेर तो करता तो अदीक ताणें कुर्बेन करूंक. जे प्रश्न कोण आसात त्या प्रश्नाचेर पवित्र आत्म्याच्या उसवाडानूच ताका घोटाय मेळोवंक आनी पावलां मारूंक हें सगलें आमी भोव करून आमच्या घरा बेनी ताचे खातीर मागोवंक वावरुया. 21 तारखेर मातिल्दा कुतीन हे सोंपले आमचे भयणी पासत दुसऱ्या वर्साचे मीस जातले. कार्य रावतली 8 वरांचेर. 23 तारखेर इजाबेला सांतनीना रोड्रिगीस हे आमचे भयणी पासत पयल्या वर्साचे मीस आसतले. वाड्यार रावतली सकाळीं 8 वरांचेर. येता त्या आयताराक कितें भाशेन आमी परब करतले भाग्योन सेबास्टियांची. आनी पुर्बे दिसाक 3 मिसां आसतलीं. पयलें मीस आसतलें 7:30 वरांचेर. दुसरें मीस 10 सावन 15 मिनटांचेर ह्या भाग्योन सेबास्टियांचे दोबाशीक पुर्बे मीस आमी करतले. सगळे कॉफ्रार आसात, पॅरिश कावन्सिलाचे वांगडी आसात, सगल्यो सोस्तो आसात. तांणी खरीच भाशेन ह्या मिसाक येवन दुनिया देवाक वाखाणूंक आमी खरीच भाशेन तुमकां उलो करता. आनी उपरांत 11:30 वरांचेर आमची जाणटी आसात, सिनियर सिटीजन आसात, तांकां मिसाची भेट त्या दिसाक आमी दवरल्या. ह्या दिसांनी आमच्या भाग्योन सेबास्टियांची नोवेनां चलतात. तुमची उर्बा फुडें खरेंच देवाक हांव दिन वाचता. ह्या म्हयन्याचे 20 तारखेर सकाळीं 9 मॅडिकल कॅम्प आसतले आमच्या हॉलांत. साबार तरेचे वॉयस थंय येतले. कितें भाशेन ताणें उलो केला आज तुमकां कुडीत करूंक जाता तितलो ह्या वॉयसांचो फायदो काडूंक. तुमचे जायते तरेचे पिडा आमचे थंय आसता ते कितें भाशेन जैत व्हरूंक हे वॉयस आमकां आदार दितले. तो रावता 20 तारखेर सकाळीं 9 हे कॅम्प सुरू जातले.
तुमी बरो ताचो फायदो काडटले म्हणून. आतां त्या सोनवारा दीस कितें भाशेन आमी वेस्पर करतले. हांव भाग्योन सेबास्टियानाच्या मानाक कितें भाशेन रावता आमी सदांचे भाशेन तुमी उर्बीन तातूंत वांटो घेतल्यात म्हणून. आज कितें भाशेन हांव स्वेग घेता. कांय बरे घोव आनी बायल मागण्यांची मनशां जायत म्हणटा. तुमी हेरांच्या बराबर मागणें करतात. घोव आनी बायल बराबर मागणें करप हें म्हणटा एक व्हडलें देणें. दुसऱ्या वदान तुमकां भाग्योन जावंक पयल्यान घोव बायल भाग्योन जाता आनी जाल्ल्यांचो आमकां उगडास केला. आनी जरी तर आमी आमच्या जिवितान एकामेका पासत मागून एकामेकाची सोद घेवन आमी तर हें करीत आमकां हें भाग्योन पोंड दवरलें आसा. आनी तिसरे सुवातेर आमकां उगडास केला. तुमी तुमच्या रेस्पेराच्या दिसाक ही गोवाय दिल्ली. ही उतरां तुमी पवित्र उतरां तोंडान घेवन म्हटलेली ती तुमच्या रुमांत मारात आनी दिसा दीस पडीन जाता जाल्यार ते वाचात. तेन्ना उदिकान उदीक तुमकां सुपूर्णाय मेळटली. बोक्षणें दिवंक एकामेकाची सेवा करूंक आनी मोरो पर्यंत कितलीं जाणटीं देखून जावं आमी एकामेकाच्या सांगाताक जिवंक. तरी कांय बरी शिकून फादर डायलनाच्या वरवीं देवान आमकां दिल्या. तर आमी देवाक दिन वाचुया आनी आमचे घोव बायलेचें जिवीत कुटुंबांनी उदीक सफळ जावंक एकामेका खातीर मागया. आयज हांव किरीत फादर डायलनाक दिन वाचता. हे 3 दीस आपले फिरगोशेंतलो भायर सरून आमचे मदें तो येयलो. कितलो वावर ते फिरगोशेन तांकां आसा. हांव दुनिया देवाक तेचेर उपोट आशिर्वाद मागता की बऱ्यो चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार जावं भुरग्यां पासत जावं तरणाट्यां पासत आनी आयज घोव बायलां पासत ताणें किरीत भाशेन देवाचें उतर आमकां पुरगट केलें. ताका आनी ताच्या बऱ्या वावराचेर आशिर्वाद घालता. भोव करून मायना समुदायन वावुरली कितें भाशेन ताका आमंत्रण दिवंक ह्या आमच्या नव्यानाक हांव तांचेय नांवान आनी म्हज्याय नांवान फादर जॉनाच्याय नांवान हांव ताका दिन वाचता. आनी केन्ना केन्नाय हे फिरगोशेन येवन उदीक देवाक दिन वाचतले हातीयार्थ जावचें म्हणून हांव मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. तुझ्या मोगा तू
बागेवन सबास्त्यांव आमचे पासत विनोदी खोर Christar basaila tiamka pausancha. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, बागेवन सबास्त्यांव तुझ्या रोग साक्षान बें धरिनासतना आपलो बाबार्थ पोरगोट उचारलो आनी दोगडावण्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावां भयणांक भावार्थांत थीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोळी ती देख आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून ताची परब समोरुमूंक आमी तयार जातना खऱ्या भावार्थान थीर रावंक आनी मनशांच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बोळादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Amen. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय. Amen. भाग्यवंत सभास्तांचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद आमचेर घेतना आमच्यो मानो बागावया. Magok tuji lagi, deni sorgici, aida waizami, tuja maya sushi, magok tuji